Bajrang Dal unit activists in Sangam rushed to rescue a bull that had fallen into a deep gorge near the Bhidwada bridge. The bull, which was injured during a fight between two bulls, suffered a broken back due to narrow bridge lacking railings. Bajrang Dal activists promptly called for help from Gaushala and have been actively protecting the cattle in the area. बाप कितें जाल्लें सांगा भाई आतां 3 दीस जाले पयर खंय झगडो जालो तेन्ना खंय सांजे टायमार कितें झगडो जाले 2 बैल 5:30 सुमार कितें पडलेले खंय सो हांवें जाल्यार काडले आसा म्हणून हांवें फ्रेंडाक फोन मारलो आनी तो म्हणपाक कितें काडले दिसता म्हणपाक पुलिसां गाडी येयल्ली मागीर आमगेले गोशाळेचे येयल्ले ते काडले दिसता म्हणून हांव उगी रावला म्हाका कांय खबरूच ना हांव कामां वयता न्हू बिजी उरता सो आतां हांव बाजारांत यो जाल्यार म्हाका कोण म्हणपाक लागलो बैल थंयच आसा मरे म्हणपाक लागलो काडलोच ना म्हणपाक लागलो मागीर आतां येवन पळय जाल्यार हांगा तळमळटा हांव कितें म्हणटा हो मनीस आसलो जाल्यार कितें करता आसलेले वो आतां मनीस आसलेले हांगा अशें सोडटालेले अशें मरपाक सोडटालेले आतां ती मनजात उलोवपाक कळना ते कितें करता आसलेले मनीस आसलो जाल्यार सो ते कंडिशन कशें आसा तेजें आतां कंडिशन तेच्यान उठोंक जायना दिसता म्हाका कंबर मोडला तेजें उठोंक जायना उदक घालपाक गेल्यार उदक पिना मारपा इतको शिंग हें करता सारकी जिता आसा तो जीव आसा तेका आतां खंय कोणें मातशें काल जर व्हेलें जाल्यार आनी मातशें बेगीन बरो जाता आसलेलो कितें जाता आसलें सांज जाम पडलेलो आसता तो हांव कितें म्हणटा वयरी तेका कांय ना थंय कांय हेंच ना झगडो जर तो वयल्यान सकयल पडला कोणा गाडी कितें डॅमेज जाल्या कितें जाल्यार खबर ना एक बैल सकयल पडलो एक बैल तसो गेलो थंय म्हाका हांव कितें म्हणटा कोणें येवन मातशें मनीसपण आसा हांगा कोणाक कोण आसा लोक वयता कोणाक खबर आसा तेणी मातशें दुसरे दिसा येवन वासूच करप न्हू आमी कांय पावना आतां म्हाका सुटी आसा म्हणून आयज कळ्ळां म्हाका कांय खबर नासलें नाल्यार हांव तेका त्या दिसा येवन काडटा आसलेलो आतां हांवें गोशाळाक फोन केल्लो तेणी म्हाका सांगलां गाडी धाडल्या म्हणून येता म्हणून सांगलें आतां ऑलमोस्ट पावले खंय हांगा सो पळयता कशें जाता तशें काडटा नाल्यार क्रेन आपयता आमी क्रेन हाडून काडटले कित्याक हेच पयलीं पासून आमी हांगा बैल कितले जाण अशें करून इंजर्ड जावन गाडी मारून हांगा पडटा ते सुद्दां आमी व्हरता आमी बजरंग दलाचे आनी आमी गोशाळेक अशें करून फोन करून तांकांच व्हरपा लायता हाडून थोडे बैल व्हेले ना हांगा अशें